हां मॅडम आयज तुका मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर कित्या खातीर येवचें पडलें आनी कितें परिस्थिती आहा ह्या पुलीस स्टेशनाची? पळय मांद्र्याक लागून कित्याक हांव पुलीस स्टेशनार येयली ती गजाल फाल्यां आमचें कितें तें ठरतलें त्या बद्दल हांव तुमचे कडेन आतां कांय उलोवंक शकना. ज्या केशीक लागून हांव येयलें ते हांव फाल्यां प्रॉब्लेम आमचो कितें आसा तो सॉल्व करता आनी मागीरूच हांव उलयतां. कित्याक आज आमकां PI मेळोंक ना आनी ते आमी आनी एकट्या कोणाक आपोवपाक लागून आमी दवरल्या आनी हेका लागून दवरल्या. एक हांवें आतां पळयलें ही बिल्डींग पळय आहा ही आपतकालीन म्हणजे अचानक गांवांत कितें तरी भूकंप जालो जावं वादळ येयलें जावं कितें मोड जाली कितें तोड जाली अशें म्हणून ह्या बिल्डिंगेक गव्हर्मेंटान ही बिल्डींग बांदिली हांगासर ह्या मांद्रे हय अशें म्हणजे अकस्मात गरजेक लागून हे आपतकाली अशें म्हणटात तेका लागून ही बिल्डींग हे पोते ते पोते बांदल्या. पूण हांवें हांगासर पळयलें तुमी पळयात सगळ्यो न्ही प्रायवेट गाडयो हांगा लायिल्ल्यो दिसता. हे सगळे हे पोते ते पोत प्रायवेट गाडी हांगा सरकारी गाडी म्हणजे 108 हांगा दिश्टी पडना. पुलिसांक जाय जाल्यार पिंकी हांगा ना. मागीर पुलिसांक जाय अर्जंट गाडी खंय वचपाक जाय ती ना. एकूच खंय गाडी आसा हांगासर. पेडण्यांक चड काम जाता म्हणून हे हांगासर एक धाकटेशें पुलीस स्टेशन हांगा घातलें पूण हांगासर कितेंच उपयोग जायना. गाडी हांगा तुमी दिना. येदे व्हडले पेडणे शहर हे गांव येदो व्हडलो गांव हो हांगा आमदार 2-2, 3-3 जाल्यार खंयच हेका हांगासर कितेंच पळयनासतना पळय 108 आहा ती शिवोलेसून येता खंय म्हणजे हांगासरलो मनीस मेलो तो येता म्हणसर तेणें येवपाचें चॅक करपाचें आनी तो मेलो म्हणून सांगपाचें. पुलिसाची गाडी एखादे झगडी जाता जाय झगडी जावन सगळे एक दुसऱ्याक मारून रक्ताची व्हाळ केली तरी पुलिसाची गाडी पुलीस थंय पावना. अकस्मात लोकांनी हांगासर फुडें हें करून करपाचें. हांगा आमदार आसा तेणें तेजी खरें म्हणलें जाल्यार तेणें दखल घेवपाक जाय. गव्हर्मेंटान लोकूंक जाय. तुमी येदे ओडिकेन तुमची नांवां बिवां पाटीचेर घातले आनी तुमी हांगासर हें केलें पूण हांगासर सुविधा आहा ते खंय. आतां हांवें पळयलें ते PSI आपल्योच गाडयो धाडटा हांगा धाड थंय धाड तेंच्यो स्वताच्यो प्रायवेट गाडयो ते वापरता. तेका पेट्रोल तुमी दिता ना तेंच्यांनीच आपल्यो गाडयो वापरता. सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार ह्या सगळ्या गजालीक दवरूनच काम करपाचें. 108ची तुमकां परिस्थिती पळयल्या कशी तुमकां सांगला हांवें शिवोलेसून आनी खंयसून अशें जाता. पेडणे वचूंक जाय जाल्यार तीच गाडी शिवोली वचूंक जाय जाल्यार तीच गाडी हांगा येवपाक मांद्रे येवपाक जाय पारशा वचपाक जाय तीच गाडी. एक गाडी ती कशी म्हणून भोंवपाची एका वेळार 5-5, 6-6 जाग्यार कितें तरी घडत आसता. दुसरें आतां पावसाचे हितून खंय खंय कितले त्रास जाल्ले आसा त्या वेळार तुमच्यो गाडयो खंय ना काय हांगासर. सुविधा म्हणजे तुमी एक तुमकां देखावो म्हणून तुमी जर केला जाल्यार ते बंद करा आनी सगळ्या लोकांक पब्लिकांक कितें बरें आसा तें करा. मॅडम हे पुलीस स्टेशनार कितें कितें सुविधा आसा अशें तुका दिसलें? पळय गाडी तर सामकीच हांगासर ना ते एक जालें. गाडयांचो जर हांगासर पळयशे जाल्यार तुमी पळयलें तुमी सगळ्यो प्रायवेट गाडयो आसा. गव्हर्मेंटाची गाडी ना पिंकी ना रॉबर्ट ना PI गाडी ना हांगा. एक एक्स्ट्रा गाडी आसूंक जाय ते ना 108 आसूंक जाय ते ना. दुसरें कॅन्टीन पळयलें ह्या पुलिसांनी खंय वचून जेवप काय कॅन्टीन हांकां हांगा ना. एक सुविधा तांकां दवरपाक जाय ते तांकां हांगासर ना. हांगासून खंय तरी वयतले जाल्यार तांकां ते सगळी वेवस्था आसूंक जाय. टायमार एका फावटी पुलीस स्टेशनार बसले की दनपार केन्ना जाता तांकां खबर आसना. म्हणजे एक कॅन्टीन तरी आसलें जाल्यार ताका टायमार इल्लो तो जेवतलो म्हणून अशें आसता. मनीस इतले सगळे करता ते कित्याक लागून करता. आतां पळय ते लोक हे पळयला तुमी आतां ते व्हडे कुत्र्यांची वेवस्था ते लोक करता. कुत्रे हांगासर प्रत्येक पुलीस स्टेशनार तुमी गोंयांत पळयलें की सगळ्या पुलीस स्टेशनार कुत्रे हे आसतात. ते लोक बाबडे तेंची वेवस्था करूंक शकता पूण तांकां पुलिसांक जेन्ना जाय ते तांकां पुलिसांक मेळना. पुलिसांक हांगा च्या मेळना. हाडले जाल्यार घरा कडसून हाडूंक जाय जेवण जाल्यार घरा कडसून हाडूंक जाय. हे सगळें करचें पडटा. पुलीस आतां 24 तास जर ड्युटी आसलो जाल्यार तेणें खंय पळोवपाचें खंय वचपाचें तेणें. एक कॅन्टीनाची वेवस्था ना. हे खुबशे गडबडी हांगासर आमकां दिश्टी पडले. सरकारान हेजेर आपतकाली जर ही बिल्डींग म्हणटा जायत अकस्मात जाय म्हणून कितें तरी गांवांत जालें जाल्यार तांकां लोकांक दवरपाक लागून जावं लोकांक हेल्प करपाक लागून केला जाल्यार पुलिसांक सगळ्या वाटेन हांगा त्रासांक घालून दवरल्या अशें आमकां दिसता. आपतकालीन हेंचे सगळे नाशाडी जाले. हे अशें दिसता की पुलिसांकूच त्रास आहा म्हणून तांकां हांगा हाडून दवरले काय कितें अशें दिसून येता.
आयज कित्याक तुम्ही पोलीस स्टेशनार मुद्दाम येयले इतल्या लांबच्यान? शेजाऱ्या भितर झगडी जाली आणि त्या शेजाऱ्या भितर एकट्याक मारले, भुरग्यांक थंयसर हें केलं, ल्हान दोगां चेडवां आसा इस्कॉलाची तांकां बी दोळ्यान माती बिती घातली खंय, अशें म्हणून कितें ही झगडी आसा. आनी हे खंय तरी बरे भशेन आज आमकां PI मेळूंक ना, फाल्यां जर ते बरे भशेन जर मिट्टा जायत भुरग्यांचो इश्यू म्हटलें म्हणटकूच आमी पयलीं सादूर जाता. कित्याक भुरग्यांक फाल्यां खंय कितें वायट जर घडत तें घडचें न्हू ही आमची इच्छा आसता. आनी म्हणूनच आज हांव ताका लागून कांय सांगूंक शकना. फाल्यां PI येतकूच आमी रेमेडियो पळय ते आपयतले तेजो स्टेटमेंट घेवपाक, कित्याक हांव तेंच्या वाटेन येयला म्हणटकूच हांव तो स्टेटमेंट घेवपाक शकना. तांकां फाल्यां अशें जावपाक नाका ऑपोजिशन पार्टी की तारान आपल्याक जाय तशें आपल्या लोकांक जाय तशें फेवर केला. म्हाका कोणाचो फेवर नाका, म्हाका दोनूय मनीस सारके. ताका लागून हांव फाल्यां तें कितें तें करुया अशें म्हणून हें केलें. पूण म्हाका हें दिसलें पळय हांगासरलें वातावरण तें म्हाका बरें दिसूंक ना, म्हणून हांव उलोवपाक गेलें. गाडयेचो प्रश्न, पिंकीचो प्रश्न वयल्यान तुमी आउटपोस्ट हें जर पुलीस स्टेशन जर घालता जायत हांगा एक एक्स्ट्रा तुमी पिंकी दिया, तांकां रॉबर्ट दिया, मागीर तुमी तांकां 108 दिया. अरे एक गाडी तुमी 10 गांवांक तुमी एकूच गाडी वापरता तें म्हाका बरें दिसूंक ना, म्हणून हांव तुजे कडेन उलोवपाक गेलें. देव बरें.